बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या नवडा संतोषान आणि सोमियाचेर बरोबर सदोवर आमी आयच्या दिसा हे आराधन करच्याक हांगासर सांगाता जमल्या. विशेष करून सोमियाची कृपा जोडलेली सोमियाचो संगात आमच्या जिवितांत अनुभव केलेलो आणि हर एक रितीन बेसांवांनी आमची जिणी सोबयल्ल्या जेजूक आमचे आराधन करूंक ताची स्तुती वाखणूंक आणि ताका दिनवास पाठोवंक आणि हर एक रितीन आमच्या आयच्या दिसाची सगळ्यो संगती सोमियाक समर्पण दिवंक आमी आयल्या. सोमियान आमकां ताच्या मोगान एकठांयला आणि आज परत ताच्या मोगांत एकवटून रावूंक ह्या आराधन आणि ह्या आराधनांत वांटेली जावंक आमकां तो आपयता. तर व्हडा मोगान आणि मानान ताका आमच्या मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 16 पेज 27. तू मुजो आसरो तू मुजो राखणदार. तू मुजो आसरो तू मुजो राखणदार. तू मुजो मोगाळीश्ट तू मुजो देव. तू मुजो आसरो तू मुजो राखणदार. तू मुजो मोगाळीश्ट तू मुजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता. सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगावासा हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा. तू मुजो सोडवंदार. तू मुजो शिकोंदार. तू मुझी घटा तू मुजो देव. तू मुजो सोडवंदार. तू मुजो शिकोंदार. तू मुझी घटा तू मुजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता. सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगावासा हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा. तू मुजो गोळी तू मुजो भुजबंदार. तू मुझी गुपी सुवार. तू मुजो देव.
म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदार तूं म्हजी गुपीत सुवात तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांतां तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूपोळ्यो सोदता सगळ्या सर्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हालेलुया सौम्या हालेलुया सौम्या हालेलुया सौम्या हालेलुया हालेलुया आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका या दिवसापासून तुका विशेष करून तुवें केल्ले बरेपण आमी नियाळटा आनी तुका दिता आमकां सगळ्यांक सर्व रितीच्या आव्हानांतले हर एक अडचणींतले सर्व रितीच्या संकटांतले राखून हर एक रितीन आमकां बरेपण दिल्ल्या पासून तुका सावरगार योगडा तुझी स्तुती गाथा तुझी महिमा वाखणता हालेलुया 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 कीर्तन 30 वाक्य 1-2 Psalm 31 verses 1 and 2 तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता म्हाका केदींच निराशी जावंक दिनाका तुजे नितीन म्हाका निवार म्हाका कान दी म्हाका सोडूंक तुर्त कर म्हज्या आसऱ्याचें खडाप जा म्हाका राखोंक दृढ कोटें जा सक्रामेंतांत हजर आसच्या स्वादीक जेजू तुका म्हजें कोटें जावन घेवन जायती भद्रती आनी संरक्षण हांवें जोडलां आनी भरपूर मापान तुजो मोग म्हाका पाठोवन म्हजी जिणी तुवें आशिर्वादान बदल्या सोमिया आनी आयच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वक्ता दिन वश काळजान तुज्या समकार येवन तुजी स्तुती गावच्याक तुका आराधन करच्याक हो वेळ तुवें म्हाका फावो केल्ल्या पासो तुका जावरगारी होगडा मोगड्या सुमिया जिविता पयनार तुजो मोग निरंतरी पाठोवन म्हज्या जिणेंत हर एक अस्कत काय फुड करन तुजे थंय म्हजी दिश्ट केंद्रीत करून म्हजी जिणी जियोंक तूं म्हाका आपयताय आनी आयच्या दिसा हे वर्थे भाग तुवें फावो केलाय आसता तुजी कृपा निरंतरी वाडची ती म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक तूं आपयता आसतना तो संतोष ती दादोसकाय आनी तुजे थंय म्हाका भावार्थ दवरन जियेल्ल्या जिणयेचो संतोष लाभलेलो आज हांव नियाळटा सुमया जेजू तुजो सांगात आपणावन जिणी संतोषाची करता आसतना वरती दादोसकाय म्हाका भोगता आनी तुज्या सांगातपणांत जिणये पळोवन भोव शाबितायेन समकता तुजे हांव निरंतरी वाडचें बरेपण आनी कृपा आमकां तुज्या मोगान चलयता आनी भावार्थाची वाट समकोंक आदार दिता सुमया देखून कीर्तनगार तुजी भद्रती सोदुल्लो अशें म्हणटा कीर्तन 30 वाक्य 3-4 Psalm 31 verses 3 and 4 खरेंच तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय आनी म्हाका वाट दाखय म्हजे पसत मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय कित्याक तूं म्हजो आसरो वय सुमया कीर्तनगाराची ही उतरां खरेंच तूं म्हजें खडप आनी म्हजें कोटें
तुझ्या नांवा खातीर म्हाका चलय आनी म्हाका वाट दाखय. म्हजे पासत मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय, कित्याक तूं म्हजो आसरो. वैसम्या तूं म्हजो आसरो. हर एक अनवरांतले कश्टांतले तूं म्हाका निवारताय. वा ते कश्ट वा ते अनवार फुड करूंक धैर्य बोळ आनी घटाय दिताय. जिवितांत त्या द्वारी तूं म्हज्या जिणये पळयणार आसाय म्हणलें समजून घेवन ही म्हजी जिणी चमकोंक कृपा दिताय. पयसुमिया तुवें दाखयलेल्या वाटेन चमकोन हर एक अंधकारांतले अडचणांतले तुवें म्हाका राखलेलें आज हांव नियाळटा. दैवीक अनुभोगांचो शिवर म्हाका पाठयलाय आनी त्या द्वारी म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका कृपा दिल्याय. ह्या वर्त्या बेसावा पासत तुजी स्तुती गाता सोबिया, कित्याक तूं वर्तो अपरिमीत मोगान बदललो देव आनी म्हजी जिणी सदांच बरी करसो आनी तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत पाठोवन सो देव जावन आसाय. आज म्हजी जिणी तुवें बळवंत केल्ली नियाळण तुका अर्गांत आसतना गितां द्वारी तुजी स्तुती गाता आनी तुका अर्गां दिता. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संक B83 पेज 80 तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुजें नांव वाखणटा तुजो मोग नियाळटा. तुका हरसिता ये दुनिया. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुजे नांव वाखणटा तुजो मोग नियाळटा. तुका हरसिता ये दुनिया. तुजे नांव वाखणटा तुजो मोग नियाळटा. तुका हरसिता ये दुनिया. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो. सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो. विविध रस्ना मरलो मनशाकू सुबारलो. तुज्या सारक्यान रुपीत केलो. विविध रस्नामदलो मनशाक सुबारलो. तुज्या सारक्यान रुपीत केलो. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. जिवीत तुवें दिलें मोगाळ कुटुंब फावो केलें. म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगाळ कुटुंब फावो केलें. क्रिस्ती कुटुंबांत म्हाका जन्म दिवन वागयलें. जीवन पावन केलें. क्रिस्ती कुटुंबांत म्हाका जन्म दिवन वागयलें. जीवन पावन केलें. तुका नांव वाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुका
नावडता येसू मिया वडवी तुझी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगणी आता तुका हरसीता ये दर्या तुझे नावा करता तुझो मोगणी आता तुका हरसीता ये दर्या तुका नावडता येसू मिया वडवी तुझी गाता तुका नावडता येसू मिया वडवी तुझी गाता वडवी तुझी गाता वडवी तुझी गाता हालेलुया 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 स्तुति होगला महिमा मानता समिया सस्ता सस्ता गणपती स्तुति करता हालेलुया हालेलुया आशीर्वाद हर्षी लोग हालेलुया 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 आराधनीय राजा हालेलुया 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 मोगळा जेजू सांस्तेफनाची धैर्यादीक भावार्थीची नियवाट आणि ताणें केल्लो आपल्या जिवाचो सॅक्रिफीस आज जमिनी आळताव पवित्रत्म्यान बरोवन आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ख्रिस्ती भावार्थी जिणयेचे विरोधपण करतल्या सुमेस्तांक तो एक अडखळ जावंक पावलो कित्याक आपणे सोडलेलो भावार्थ अर्थाबरीत रितीन जियोवचे आणि त्या भावार्थी जिविता वाटेर तुका परगटचे मिसांव ताणें धैर्यान हातीन घेतलें सोबिया तुझ्या मोगान बरोवन उत्तेजीत जाल्लो तो देवा बापाची महिमा आणि जेजू तू बापाच्या उजव्याक बसून असलेले वर्तें दायज देखचें बाग ताका फावो जालें ह्या द्वारे आपणे जियेल्ल्या भावार्थी जिविताची तृप्ती ताका लाभली देखून कुशेन तो जिवंतपणाचो वैभव जोडच्याक सुमया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे म्हणून ताणें आपलो जीव तुका समर्पिलो आणि आपणाक हर एक बादाक पावयिल्ल्यांक कितेंच वायट आशे नासतना विनंती करून भक्तांचे व्हडशे गुण तो पाळूंक पावलो मोगळा जेजू तुझ्या मोगान तुझ्या कतकतीत उर्बेन हर एक रितीन भरिल्लो हो स्तेफान आपल्या जिवितांत तुझो मोग तुझे नाव धैर्यान परगडता कोणाकच भियेना बगार आपली जिणी सदांच तुझ्या मोगान भरलेली आसा म्हणलें सर्वांक दाखोवन दिता सानेद्रीन सभेच्या सान्यांची काळजाची दारुणाई धैर्यान तांकां दाखोवन दिवन आपल्या जिणेंत खंयच्याच संगतींक तो भियेलो ना हर एक दगदणी पावोवन तांची जिणी जियेल्ली सन्निवेशां ताणें उक्ताडा काडली मोगळा जेजू आयच्या वांजेलांतल्या गडितांत लोकांनी तुजे लागीं खुणा विचारची आमी नियाळतांव आनी हांवूंचो तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना म्हणल्या उतरां द्वारी तुजे थंय तें खरें जिवीत आसा आनी हर एका रितीन अडचणील्या लोकांक बरवशाची वाट आनी तुजे थंय आमची आत्मीक भूक आनी तान संपूर्ण रितीन भागता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलां सुमया आज तूं जिविताचो उंडो जावन म्हज्या जिवितांत प्रवेश जाताना म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन त्या जिव्या उंड्या थंय म्हजें समर्पण करच्याक तूं आपयता आसतना मोगाळा जेजू तुज्या मोगान बरोवन सदांच म्हजे जिणेची हांव कामां शेतां मोगाळा सुमया सवार फावटी तुजे थंय
आसरो स्वच्छ बदलाक आनी तुका म्हजी आत्मीक बूक आनी तान बागोवच्याक जिविताचो उंडो जावन घेवच्यात हांव चुकलां सोमया. संवसारी संगतीतय म्हजी बदरती सबार फावटी हांवें सोदल्या सोमया. केवळ म्हज्या तालेंतांनी यशस्वी म्हाका लाभता म्हणलें व्हडपणाचें चिंताप म्हाका तुजे तावन पयस व्हरूंक पावला. म्हाका तुज्या मोगान बरोंक जियोंक लाभलेलो अवकाश हांवें सबार फावटी होगडायला सोमया. देखून सबार रितींनी सानेद्रीन सभेच्या सांद्यांत आसली हट्टी जिणी आनी तुका महिमा दिवंक सकनात आसली जिणी हांव जियोंक पावलां सोमया. सोमया, आज परत ही दोन्ही वासपांनी आळून तुजें आराधन करता आसतना म्हाका जिवितांत तुजे तावन लाभची बदरती आनी आसरो म्हाका तुज्या वेंगेंत एकवटोन रावंक उलो दितात. आनी त्या द्वारे तसली भावार्थी जिणी जियोंक पवित्रत्मा म्हाका बळ गटाय दिता आनी भरपूर मापान तुज्या आशिर्वादांनी म्हाका नेटयता म्हणलें समजून घेवन म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक म्हाका करपा दी. सांस्तेफान आपल्या जिणयेंत तुजें मिसांव करच्याक तुजें नांव परगटच्याक विंचलेल्या तवळ तावन त्या भावार्थी जिणयेच्या कतकती दुर्बेन बदलो. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना केवळ तुजे थंय म्हज्या जिविताक बदरती आसा, आसरो आसा, संतोष आसा, दादोसकाय आसा, तृप्ती आसा म्हणलें वळखून घेवन आपली जिणी भावार्थान जियोंक पावलो. आनी ह्या खातीर आमची जिणी सदांच बऱ्या शेगुणांनी नेटयलेली जिणी जावन चमकोंक करपा दी सोमया. बऱ्या जिणये तवशीन मेठां तिंकोंक म्हाका करपा दी. म्हज्या वायट संगतींत हांव हांवें सबार फावटी कंगाल सतां भियेतां, भिरांतेन भरता. तुजे तावन म्हाका त्यो पयस व्हरतात म्हणली भिरांत म्हजे थंय आसा. आनी केवळ त्यो सांडल्यार मात्र म्हज्या जिवितांत बरेपण लाभता आनी भावार्थी जिणयेंत जियोंक म्हाका आदार लाभता म्हणलें जाणा जावन हांवें जियोवच्याक म्हजें अंतस्करण म्हाका प्रेरीत करता सोमया. कीर्तन 30:1 वाक्य 14-16 Psalm 31 verses 14 to 16. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेतां. हांव म्हणटां तूं म्हजो देव, तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हज्या फाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या सेवकाचेर तुजें मुखामळ परत जडों. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. वय सोमया, आयच्या दिसा तुजेर हांव पातयेतां आनी हर एक रितीन तूं म्हज्या जिविताचो दातार म्हणलें समजून घेता. तुज्या हातांत म्हजें जिवीत आसा सोमया आनी तें जिवीत तुज्या हातांत आसल्या वेळार तें फुलता, परमळीक जाता आनी तो सुवाद हेरांक दिवंक शकता. हर एक रितीन म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तूं म्हाका निवारताय. तुजी कृपा म्हाका दिताय, तुजें बळ म्हाका दिताय, तुजें धैर्य म्हाका दिताय आनी तुज्या सक्तीन म्हाका आवरत करताय. आज ह्या तुज्या सेवकाचेर तुजो दैवीक परजड फांकोवन म्हजें जिवीत परजड अशें कर सोमया. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका सदांच सांबाळ दवर. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करच्या ह्या वक्ता सोमयाची कृपा विशेष करून आमी मागून घेवया. ताचेर आमची पातयेनी दवरया. तोच आमचो देव, तोच आमचो राखणदार, तोच आमचो सदांच जिवीत चलोवप सुयेदनी. हर एक रितीन आमच्या जिवितांतल्यो अडचण्यो त्यो काडून उडयता. हर एक येवचे कश्ट अनवार फुड करच्याक बळ गटाय दिता आनी सदांच आमच्या जिवितांत ताजो मोग पाठोवन आमकां तो सासणीक जिविताक वाटयता. तर ह्या भरवशान बरोवन आयच्या दिसाची सगळी आमची कामां सोमयाक समर्पण दिवन आमचें जिविता वाट, आमचें पॉयन, हर एक आमच्यो संगती, आमची चिंतना कितें आसात
आमच्या हातांत पाळच्यो करण्यो कितें आसात ते सगळें सोम्याक समर्पण दिवया. तशेंच आमच्या सगळ्या जिवितांत हांव पेल्याक बरेपण करचें, पेल्याक संतोष दिवच्यो, हर एक संगती घेवन करच्याक देवाचो आदार आनी कृपा मागया. आनी आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगू E30 पेज 125. तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या. तुझे शिवाय जिणे संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणे संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. हर एक रितीन म्हजी जिणी कालोखांत समकताना, संवसारी संगतींक बंदवताना, संवसारी कुशलायक वळख जाताना, तुझ्या मुखात हांव पयत सरता आसतना मोगळ्या सोम्या तूं म्हाका तुजेशी आपयताय, तुजी कृपा पाठयताय. तुज्या दैवीक सक्तीन म्हजी जिणी बळवंत करताय. म्हाका तूं तुज्या पवित्रत्मेच्या प्रेरणान आशिर्वादीत करताय. ह्या वक्ता म्हजी जिणी सर्व रितीने तुझ्या मोगाक समर्पिता सोम्या. पातकाच्या काळोखांत वासताना तुझे तावन पयसन जियेताना. जिवितांत वारसू कोण वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून. पातकाच्या काळोखांत वासताना तुझे तावन पयसन जियेताना. जिवितांत वारसू कोण वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून. तुझे शिवाय जिणे संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणे उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. हर एक रितीन मोगळ्या सोमिया म्हज्या जिविताच्या वाटेर तुझे उतर नियाळूंक म्हाका अवकाश दिताय. त्या पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां मारिफात म्हजी जिणी सोबोवंक म्हाका तो कृपा दिता आसतना म्हज्या जिणेन सबार पावटी त्या देवाच्या उतराक चीत दिवन आयकूंक आनी त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक हांव चुकलां सोम्या. ह्या वक्ता तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन म्हजी जिणी जियोवच्या कृपा मागता. तुजी ससाय मागता आनी तुजो आदार मागता आनी म्हजी जिणी तुका समर्पिता सोम्या. उतर तुझे हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना. मोग तुजो उतरान तुज्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. उतर तुझे हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना. मोग तुजो उतरान तुज्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे
शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय. आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन दुनिया देवाक आज भेटयतात ह्युबर्ट डिसोजा मुल्की तावन, ॲस्ली फुर्टाडो पेर्मानूर तावन, सियान स्मिथ मॉरस पक्षिगेरे तावन, बर्थडे एनिवर्सरी ऑफ जेसिंता रॉड्रिगस मुलुंड मुंबई, मेल्विन फेरावर आणि पुरा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक गणिता. सिप्रियन डिसोजा हाच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक गणिता. विन्सेंट आनी कुटुंब. 21st बर्थडे शॉन फेर्नांडीस गुरपूर कैकांबा हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी अर्गां दितात. सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. नेल्सन डिकुन्ना आनी कुटुंब आपणाक बरी जिणी सांगाती मेळ्ळ्या पासत नताल मिरांदा दैविक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. अनिता देवाक अर्गां दिता. वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन हरी एक आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. क्लिटस साबिता मोंतेरो पवित्र त्रिंदादीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. फ्लेवी कार्डोजो सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. लॉरेन्स पिंटो बळकोंचे दैविक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. हिलरी लोबो आनी कुटुंब सिद्धकाटे जिवीत ह्या संवसारांत समगतना हरी एक रितीन देवा स्वादार गरजेचे म्हणल्यार समजून घेवन आपणाच्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. आपली पिडा शिडा आनी सर्व आपली दूख आनी बरे भलायकी जोडचे पासत देवा स्वादार मागता. कॅथरीन अल्मेडा आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत. विल्सन सुवारेस मुल्की तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक जोड्यां पासत विशेष करून मागता. काजारी जोड्यांच्या जिवितांत सदांच ती देवाची कृपा आनी ती सोंसणीकायत आनी जोडच्याक आनी कुटुंबाक एकामेकाक समजून घेवन जियोवच्याक विशेष करून देव तांकां आपणून दी बऱ्या भलायकेन दवरून दी आनी आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हण आमी मागता. तशेंच जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ ऑस्कर डिसोजा 30th डेथ एनिवर्सरी उज्जोडी. डिपार्टेड souls of Furtado and D'Souza family members by Carmen Mulki. Soul of J.J. Pinto by Lavita Janet Pinto. Soul of Greta Meneges Shirva by Edgar Meneges and family. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of John D'Souza by Celine D'Souza. Soul of Victor Pinto by Celine D'Souza. Soul of Michael and Remedia D'Souza Mulki by Christine D'Souza. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. All souls in Rodriguez family Raya Goa by Alvin Rodriguez and family. Soul of Alvin Prakash Cordero Wamanchur by Lavina Gonzalez Bangalore. Soul of George Vaz by Royce and Nisha. Departed souls in Pinto family by Lina Fernandez. Soul of Luis D'Souza 4th death anniversary Mangalore by Patrick Fernandez. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसा आशिर्वादी जावच्याक बेसांव आनी बरच्याक दिंबी मोडया. साक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हालेलुया. हांव म्हजें नांव जेकब अल्मेडा, हांव मुल्के फिटगजेचो. हांव साक्ष दिवंक आत्रेकतां. 10-12 दिसां पयलें म्हजो जावय जेवण उपरांत राती एलर्जी जाली ताका एलर्जी जावन मागीर सोंसोना. मागीर आस्पत्रे डॉक्टरा कडेन गेलें. डॉक्टरा राती गेल्ल्याक ताणें मागीर राती रावयलें. मागीर इंजेक्शन वखदां दिवन बरो जावन दुसऱ्या दिसा हांव मागतलो ताका ओगी बरें कर हांव हाडू घरा म्हणून ताणें बरें करून दिल्ल्याक हांव आर्गां दितां.
आणि म्हणजे बायलेचें दोळ्यांचें ऑपरेशन जाल्लें 3-4 म्हयने पयलें आनी एक दोळ्यांचें ऑपरेशन जावंक आसलें. इल्लें मस्त खर्च जालें ताका. हांवें मागलें जेजू कडेन वगी ताच्या दोळ्यांचें दिश्ट आनी एक दोळ्यांचें ऑपरेशन जावं. ह्या म्हयने पयर सोमारा दीस ताचें ऑपरेशन जालें आनी पयर टेस्टाक गेलें. आतां बरें आसा. हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हाका मस्त मस्त उपकार केल्ले देवाक हांव अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. हांव मेटिल्डा लोबो आंजेलोर पिरगाजीची. हांव म्हजो येजमान चोरून 6 म्हयने जाले. म्हाका भुरग्यांनी घालपाक या मागीर म्हळ्यार घालपाक गेली. घालपा वचून 2 म्हयने रावली. 2 म्हयने म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्याक देवाक धन्या देवाक हांव अर्गान दिता. सदां हांव ऑनलायनांत हांव मीस आयकताली. मागीर म्हाका 1 म्हयनो चड राव मागीर म्हणाली. हांव रावली ताजे ते झूज सुरू जालें कठीण. मागीर एक दीस आमी पुरा भुरगीं पुरा आमी सकयल पुरा भोवंक येताना व्हडली मिसेलां पडटालीं आनी आमकां हें येतालें एलाड येतालें. ते दाळा काकुलतीचो तेर्स म्हणटाली हांव. तक्षणां ते रावतालें. मस्त बियाचें वातावरण आशिल्लें. जाल्यार आमकां धन्या देवान राखून व्हेला. धन्या देवाक अर्गां दिता. आनी हांव म्हाका टिकेटी बरी जाली. मागीर बऱ्या तरेन म्हाका गांवाक पावयल्या. धन्या देवाक अर्गां दिता. अर्गां सुमिया जेजू. वंदन तुका सुमिया जेजू. तुका सुमिया जेजू. हांव सेलेस्तीन शिरवातान. हांव पोर सकाळीं उठून भायर येताना म्हज्या सीट आवटार बरो रगत आहा. फाटल्या बागलार मेटारी बरो रगत आहा. मागीर फाटल्यान जनावरांनी म्हणलें तेणें पुरा रगत आहा. हांवें भिये नाका कितें हांव तुजें सवें आसा. गाबार नाका कितें हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता. हांव तुका मदत दिता. म्हज्या जैतें तुज्या हातान हांव तुका सांबाळटा हें सांगलें. मागीर आयजाया 41:11-12-13 पळय तुजे रागान पेटले सगळे लजे पडटले. एकमान बघतले तुजे लाडाय करतले मनशाचो नाश जातलो आनी नापें जातलें. तुजे विरोध रावतलें तूं सश्टी जालें तें तुका मेळचें ना. तुका तुजेर जुत्ता तें नान जातलें. हें सांगूंक म्हाका ब्रदर प्रकाशान सांगलें. मागीर हांवें फादर आब्रामाक फोन केलो. फादर आब्राम म्हणलो आगमेंत उडय आनी तें धुवन काड. आगमेंत बेंजार मीठ उडयलें. बेंजार आगमेंत उडयलें आनी सकट हें कर ना मागीर तें धुवन काडलें. मागीर हांव हरएका राती न्हिदच्या पयलें काकुलतीचो तेर्स संतोशाचो उजवाड असो आनंद दुखीचो आनी आनंदाचो हो मिस्तेर सांगल्या शिवाय सगळी तेर्स सांगल्या शिवाय हांव न्हिदना. देखून म्हाका घरा भितर कांय बाधक जावना. देवाक जावं अर्गां तुका सुमिया जेजू. होगळाप तुका सुमिया जेजू. गीत नंबर A49 A49. सुम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या पेटोंक बलिदान. स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन आता भक्तीन वरबेन माना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो स्टेफानाची जिणये दिशा सदांच भावार्थाची जावन आसली. हर एक रितीन आपणाक विंचलेल्या तवळ तावन ताच्या जिवितांत कशें तो भावार्थान जियेलो सोमयाचें नांव परगट करशाक वावरलो तें आमी आज नियाळटा. तशेंच जेजुआच्या वंजेलांत हांव जिविताचो उंडो हर एक रितीन तो सेवता. केदींच बुकेवचो ना वा थांडेवचो ना म्हणल्यार त्या उतरां मारिफांत आमकां ताचे थंय एकवटोंक पावणें दिता. ताच्या सांगतपणांत जियेल्ल्यांत केदाळाय आमकां खंयच्याय संगतीचें उणेंपण भोगचें ना म्हणली खात्री तो आमकां आयच्या दिसा दिता आसतना सबार पावटी असल्या जिवीत दिवच्या उंड्या थंय सदांच आमची हर एक तानबोक हर एक अडचण्यो पयस करच्या सोमया थंय
येवंक आनी ताका वेंगूंक चुकल्ल्या पासत देवा कडचें बुकसाणें मागया आनी हे मीस फावो ती परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगता बे म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा उदकार आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्यांक सर्गीच्या राज्याची दारां तूं उगडताय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय अशें जांकां सर्व पातकांतली तुवें नितळ केल्याय तांकां तुवें बसयलेली देणी फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताचे कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ स्तेपन सानेद्रीन सभेच्या संध्यांक ह्या परी म्हणालो, तुमी अट्टी म्हणच्यानो तुमची काळजां धरून जाल्यांत आनी कान दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुमी सदां आड रावतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तुमी करतात. खंयच्या त्या प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी दग दिल्लो ना. देवाच्या नितीवन साकराचे हेने फुडें सांगून दिल्ल्या त्या दुताक तांणी जिवेशी मारलें आनी आतां तुमीच ताका पराधीन केलो आनी जिवेशी मारलो. देवदूतालाचे नियमशास्त्र घेतलेले तुमीच आनी आड रावलेले तुमीच. हें आयकून निती सभेच्या सान्याच्या काळजांनी राग शिंजलो आनी ताचेर तांणी दांत किरलिले. पूण स्तेपन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दीस लावन रावलो. तोवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या संध्यांनी व्हडल्यान बोबो गेल्यो आनी आपले कान दंपले. उपरांत सक्कडी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो आनी थंय पात्रायलो. साक्षीकारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरलीं. आपणाक ते पात्रायतना स्तेपन अशें मागतालो, सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. उपरांत दिमियांनी पडून व्हड्या ताळ्यान ताणें मागलें, सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका. अशें म्हणून ताणें प्राण केलो आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेश्वरा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. जा तूं म्हजें कडाप
मुजो तारो जा तूं मुजें कोटें म्हज्या भद्रतेचो आसरो वय खरेंच तूं मुजें कडाप आनी कोटें देखून तुज्या नांवा प्रमाणें म्हाका वाट दाखोवन चलय श्लोक तुज्या हातांत सर्वेश्वरा म्हजो आत्मो ओपून दिता तुज्या हातांत सर्वेश्वरा म्हजो आत्मो ओपून दिता कित्याक तूंचो म्हजो सोडवंदार वय हांव सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरतां आनी तूं तुजो निरंतरी मोग पळोवन हांव संतोशान उल्हासतां श्लोक तुज्या हातांत सर्वेश्वरा म्हजो आत्मो ओपून दिता तुज्या मुखामळचो परजळ तुज्या सेवकाचेर फांकय तुज्या कळनांतल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर मातलाबींच्या पासांतलो म्हाका निवडच्याक तुज्या सदरेस्थानांतच म्हाका लिपोवन दवर श्लोक तुज्या हातांत सर्वेश्वरा म्हजो आत्मो ओपून दिता उद्गार Alleluia, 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 alleluia. सोमी म्हणटा हांव सुतो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो जुवांव परमणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो व्हड लोक जेजू लागीं म्हणालो तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सतमानिशें तूं कसली कुणा कर दाखयताय कसली करणी तूं करताय ताणें तांकां उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकी सांगिल्ले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलें न्हय जेजून तांकां जाप दिली सतच हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना बगार करो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी ह्या संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो ताणी म्हळें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता गीत नंबर C32 C32 म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या एकत्रेक म्हजो आवाज पेटोवन दिता सर्वस मुझें तुका मोगा समर्पिता हे बापा आमच्यो काणिको उंडोवानी वा तुका भेटोवच्यो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयस दावा सर्वस्पोर म्हणून घे बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका ओपताली जशें इतलो व्हड संतोष भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केले तशेंच सर्गींचो तो उच्चारावर तो अपरिमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो सगळे असो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वच प्रार्थना उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वखणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ससनाच्या जिविताक जल्मलेली उसवाड्याची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावाट्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत ओप जाता. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेश परतू सर्गानी संसार करला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेश पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मुखसाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमकां सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल, आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवंतपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुजेती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात व्यक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोमया तुमचे म्हाका पावना, तुमच्या उतरान तुज्या म्हाका उतरान म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. गीत नंबर D26 D26. सोमया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता. जीवो बुंडो तू जीवित दिवसो जीवित आमचे तू नंदन करसो. सस्तीक सुका वरून पावसो सस्तीक सुका पावसो. सोमया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणेन तुझ्या सस्नीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर आमकां पुनर्जीवन चल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पासून अविनाशी पुनर्जीवंतपणांत आत्म्या कुडीत सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या नो दैवीक उलोरेतीर मंदिरातर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. कोंकणी सुटकेची रेतीर प्रारंभ जाल्या आनी लगभग 125च्या केस 250 जण हातूंत वांटेली जावन आसा. बरेपण जोडन आसा तांचे पसोत मागोवंक हांव तुमकां विनंती करता. तशेंच मुखल्या दिसांनी आसच्या रेतीरेनी वांटेली जावन तुमच्या जिवितान बरेपण जोडूंक आपोवणें दिता. वसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. थळयो पेटून गावुया रसना राखना वाडुया. सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ पुता सवे आमकां मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.